Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. जवळ म्हाका दिसता 7 ते 8 वर्सां जालीं म्हाका हांव फूल एग्रीकल्चर ह्या कामान आसा आनी फाटल्या वर्सा म्हणजे भेंडे काकडी कारली दोडगी ही लायतालो हांव तेचे व्यतिरिक्त गेल्या वर्सा हांवें स्ट्रॉबेरी लायिल्ली आनी ह्या वर्सा ह्या म्हणजे पावसाळ्या सिजनान एक नवीन वरायटी भेंडे लायिल्ले आसा. एक भेंडे आसा रेड कलरचे, हे तुम्ही पळोवंक शकता. आणि त्याच्या व्यतिरिक्त एक व्हाईट कलर भेंडो आसा तोय बीन लायिल्लो आसा, हे तुम्ही पळोवंक शकता. ओके, आता रेग्युलर तू भेंडे जे लायता पळय, रेड कलर आणि व्हाईट कलर भेंडे लावच्या फाटले उद्देश कितें तुजो? कारण नॉर्मली आमी जे भेंडे आसा ते नॉर्मली आसाच, आणि हो भेंडो आसा जो रेड कलर आसा तेची टेस्ट आसा ती वेगळी आसा, आणि इवन व्हाईट कलर आसा तेची टेस्ट वेगळी आसा. तेका लागून ह्या वर्सा हांवें थोड्या प्रमाणात लावन एक नवीन पद्दतीन लायिल्ले आसा. अंदाज कितलेशे तुवें लायिल्ले आसा सध्या? भेंडे सध्या आता एक 500 सुमार भेंडे लायिल्ले आसा, चड लावना ह्या वर्सा. ट्रायल बेजीस म्हणून एक 500 भेंडे लायिल्ले आसा. मार्केटिंग कशें, बाजारपेठेन कशी प्रतिसाद आहा? एक नवीन म्हणटकच एक लोकांचं एक ओढ आसा तेची, कारण नवीन हे वस्तू खंयसर मार्केटात गेल्या उपरांत लोक आवडीन घेता. साधारण अंदाजे केन्ना लायिल्ले तेंचे? अंदाजे मेच्या एंडाक लायिल्ले. आता पर्यंत तुवें साधारणपणे कितले हार्वेस्टिंग केला आसतलें तुज्या अंदाजान? एक 50-100 किलो आसपास हार्वेस्ट केला, चड करून ना. म्हणजे भेंड्याचे लाग आसा ते मातशी कमी आसा, पूण मार्केटान रेटीच्या बाबतीन बरी आसा. म्हणजे रेट नॉर्मली पेक्षा चड वयता. चड वयता. पण तुजो कितें फुडलो फ्युचर प्लॅनिंग कितें? ह्या भेंडीच्या लागवडी कडेन चड लक्ष दितलो तूं? हय, म्हणजे ह्याच्या फुडें म्हणजे नॉर्मल भेंडो आसा तो ह्याच्या पेक्षा हो भेंडोच बरो आसा, आणि मार्केट लोक चड आवडीन घेता. म्हणटकच फुडल्या वर्सा हांव मोठ्या प्रमाणात पीक घेतलो हेचें.